बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्मेचे नाव घेई आमेन. आमच्या सुमे जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्रत्मेचे एकवट तुमचे सोबे आसू. तुमचे सोबे आसू. मोगाळ भावनो आणि बहिणीनो, प्राचीतच्या सोत्या ब्रेसरा आम्ही आसाव. न्यायची देवस्तुती आमी देवाक एक विश्वासी साखरा वा साखरेन जावंक जावन रावंक उलो दिता. तर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी देवाची खरी साक्षी जावंक मागून घेत असताना कोरोना पिडेंत हळूहळच्या आमच्या सर भाव भयणी खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमच्या पातकाची दूख धन आम्ही म्हणया. हाव पत्की आणि तुमका भावा बहिणीनो, मुझो ज्ञान सर संता मना जितून तोंडाना सारून वायका दारून आणि बरे सोडून हावे सैती पत्का केल्या. हो मुझो अपराध हो मुझो बोवड अपराध ह्या पसत आणि तुमका भावा बहिणीनो, मुझे कलेर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागी विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पुददार देव आमची काकूळ करू आणि आमची पातकां बक्षून आमका सस्नच्या जिविता पावो. आमेन. कनवळ्या बापा, तुझी काकुळता मी कालतेपणी मागता. प्राचिता वरवी आमकां नितळ कर आणि बऱ्या कर्णांनी आमचे जिवीत सुफळ करूंक आमकां शिकय. खऱ्या मनान तुजे कायदे पाळूंक आमकां आदार दी आनी वाटेर कसलेंच अडकळीक संपडनासतना पासकाची परब संभ्रम आमकां पावय. आमच्या सोम्य तुज्या पुता जेजू ख्रिस्त वरवी तो करो देव तुजे सवय पवित्रत्मेच्या एकपणान जियत आणि राजवट सलयता ससनाचा ससना. आमेन. निर्गमन पुस्तकांतले वसप. सर्वेश्वरान मोयसेक म्हणे, आतांस सकला देव, कित्याक तुवें इजिप्तांतले भायर काडिल्ली पोरसा पातकान पडल्या आणि तिणें म्हजो तिरस्कार केला. हांवें तांकां दाखयली वाट ताणी तुर्तान सांडल्या. फेटिल्ल्या बांगाराचे वस्त्र करून ताणी ताची स्तुती केल्या आणि ताका बाली भेटयल्या.
ताणी म्हळां हो तुजो देव ये इज्रायला तुका इजिप्तांतलो भायर काडिल्लो तो सर्वेस्परान मोयसेक म्हणे ही पोरसा कितल्या धारूण काळजाची म्हूण हांवें पळयलां म्हाका म्हजे इतल्याक सोड म्हजो क्रोध तांचेर पेटतलो आनी तांकां ग्राशितलो पूण तुका हांव एक व्हड राष्ट्र करतलो मोयसेन सर्वेस्परा आपल्या देवा लागीं प्रार्थून म्हणे सर्वेस्परा तुजे व्हड सत्तेन आनी बोलवंत हातान तुवें इजिप्तांतले भायर काडिल्ले ते पोरजेचे तुजो क्रोध कित्याक पेटसो करताय दोंगरा वयर तांचो संहार करचे खातीर आनी तांकां पृथ्वे वयली काडून तांचें निसंतान करचे खातीर ताणें तांकां फसोवन भायर हाडली अशें इजिप्तकारांनी सांगूंक तुवें तांकां कित्याक सोडचें तुज्या सेवकांचो अब्राहमाचो इजाकाचो आनी जाकोबाचो उगडास दवर तुवें तुज्याच नांवान सापूत घेवन तांकां बसयलें आकाशाच्या नखेत्रा परी हांव तुमची संतत वाडयतलो आनी हांवें बसयलेलो हो सगळो देश तुमचे संततेक हांव दितलो आनी सदांकाळ तो तांचें दायज जातलो देखून सर्वेस्परान आपलें मन बदलिलें आनी आपल्या लोकांचे ताणें धाडूंक येवजिल्ली ती ख्यास्त धाडली ना देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार तुजे पोरजेसो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय उगडास कर तुजे पोरजेसो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय उगडास कर हरेब दोंगरार ताणी एक वासरू पेटले खडयलेल्या लोहाच्या बोंब्याक ती सरपडली महिमेच्या देवाक ताणी सांडलो तण कथल्या त्या पाड्याक ताणी पोटलून धरलो तुजे पोरजेसो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तरी म्हजोय उगडास कर इजिप्तान महात कर्या हामाच्या देशांत अद्भुता तांबड्या दर्या लागसार आजा पाकिल्ल्या देवा आपल्या थारोकाक ती विसरली तुजे पोरजेसो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय उगडास कर देखून सर्वेस्परान तांकां नाश करूंक चिंतले पूण देवस्सो विंसनार मोयसे मदें पडलो आनी तांचो विबाड जायनाशे ताचो पेटलेलो क्रोध ताणें पालवयलो तुजे पोरजेसो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय उगडास कर वंदन तुका क्रिस्ता महिमे देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें ओपून दिलो जो कोण ताका सत्मानता ताका सस्नीक जिवीत मेळटा वंदन तुका क्रिस्ता सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू जुवां परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुमिया जेजू जुदेवांग सांगा लागलो म्हजेच विशांत हांव साक्ष दिन जाल्यार म्हज्या साक्षेक बोल ना म्हज्या विशांत साक्ष दितलो दुसरो एकलो आसा तो म्हज्या विशयान दिता ती साक्ष खरी म्हूण हांव जाणा तुमी जुवां सरशी जन धाडिल्ले ताणें स्वता विशयान साक्ष दिल्या म्हाका मनशाची साक्ष गरज आसा म्हूण न्हय तुमी बाचाव जाय जय म्हणल्या खातीर हें हांव तुमकां सांगतां
जुवांव एकजळ तो आनी परजळी दिवो जावन आसलो आनी ताच्या उजवाडांत उल्लास पावोवंक थोडो काळ तुमी कुशीवेली. पूण म्हाका आसा ती साक्ष जुवांव दिल्ले साक्षेप्रास वर्थी. बापान म्हाका करूंक दिल्यान तीं कामां आनी हांव करीत आसां तीं कामां बापान म्हाका दडला म्हूण म्हजे विशयान साक्ष दितात. त्या शिवाय म्हाका दडलेल्या बापानच म्हजे विशयान साक्ष दिल्या. पूण तुमी तसो ताळो केदींच आयकूंक ना, ताचे मुखामळी तुमी केदींच पळोवंक ना. ताणें दडलेल्याक तुमी सतमनल्यार ताचें उतर तुमचे भितर रावतलें. पवित्र पुस्तकांनीच सस्नीक जिवीत आटापून आसा म्हूण तुमी ती चीत दिवन वाचतात. तींच पुस्तकां म्हजे विशयान साक्ष दितात. तरी तुमकां जिवीत लाभा सारकें म्हजे सरशी येवंक तुमी काबूल नात. हांव मनशाच्या उगडापाक लब्धल्लो न्हय, पूण तुमकां हांव वळखतां. तुमचे थंय देवाचो मोग ना म्हूण हांव जाणा. म्हज्या बापाच्या नांवी हांव आयलां, पूण तुमी म्हाका स्विकार करनात. दुसरो कोण आपलेच नांवी येत जाल्यार ताका तुमी स्विकार करूंक तयार. तुमचे भितर एकामेकां थावन मान जोडचो म्हळ्यार तुमकां खुशी. तरी एकल्याच देवातावन मेळचो मान मात तुमकां नाका. जशें जाल्यार तुमी कशें सतमनतल्यात? म्हज्या बापा हुजीर हांव तुमचेर गुन्यांव मांडतलो म्हूण तुमी चिंती नाकात. मैजेचेर तुमकां भरवसो आसा न्हय, तोच मैचे तुमचेर गुन्यांव मांडतलो. मैचेक तुमी सतमनलो जाल्यार म्हाकाय तुमी सतमनले आसात. कित्याक ताणें बरयल्लें तें म्हजेच विशयान, पूण ताच्याच बरपांनी तुमकां विश्वास ना जाल्या उपरांत म्हज्या उतरांचेर तुमकां कसो विश्वास आसत? देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, निर्गमान ग्रंथ तावन विसून काडिल्लें आयचें पयलें वसाप खंडीत जावन आमच्या ह्या आधुनीक परिस्थितीक ताळ पडटा म्हळ्यार सूख जावची ना. देवान इज्रायल परजेसो इतलो मोग केल्यारय त्या इज्रायल परचेन देवाचो तो मोग मानून घेवंक ती सलवली. आनी अशें देवातावन पयस केल्ल्या त्या इज्रायल लोकांक मोयशे परतून फाटी हाडूंक प्रयत्न करता. पूण अन्य देवाच्या फाटल्यान गेल्ली ती परजा देवाच्या क्रोधाक बली जाता आनी देव चिंता ह्या लोकांक नाश करीचे म्हूण. पूण मैजे त्या लोकां मद्या एक मध्यवर्ती जावन येता आनी तांचे खातीर तो विनोवणी करता आनी देव मैजेचें मागणें आयकता आनी इज्रायल परचेक नाश करनासतना परत्यान तांकां एक नवें जिवीत तो दिता. आनी आयच्या आमच्या ह्या आधुनीक संवसारांत आमी कोरोना म्हणल्या त्या मारेकार पिडेंत वळवळून आसा. खंडीत जावन हें देवान दिल्लें एक कर्ग वा शिराप न्हय, बगार हें आमच्या सक्तीस आमी खान घेवन गेल्ली एक शिक्षा म्हणयेत. आनी ह्या कोरोना पिडेतावन आमी शिकचें लिसांवी साबार. कसलीं लिसांवां तीं? पयल्यान देव ना मरण ना म्हूण जेतले आमकां कोरोना एक जगवणी दिता. व्हड बंगले इगर्ज्यो बांदून लेकमीत नातलें खावन पियोवन गम्मतां मारन आमचे सक्ती जिवन आशिल्ले आमकां वा हो संवसारस शाश्वत आमकां केदींच मरण ना आनी देवाची आमकां गरज ना म्हूण जियेतले आमकां ही कोरोना एक जगवणी दिता. आमी देवातय परत्यान फाटीं परतोंक. दुसऱ्यान
प्रकृतिसो मोग मकना मुंजियतले आमकां कोरोना जग वैता। इंग्लिशांत एक संज्ञा अशी आसा, द अर्थ हॅज इनफ टू सॅटिस्फाय मॅन्स नीड बट नॉट हीज ग्रीड। म्हणजे हे प्रकृतींत आमा मनशांक आमची गरज तमोवची दिसली, सगळी सवलताय आसा, पूण आमचें आबलेसपण आनीक जाय म्हणलें तें आशा तमोवची सकत ह्या प्रकृतीक ना। विपर्यासाची गजाल कितें गी म्हळ्यार, प्रकृतीचो मुकुट वा क्राउन ऑफ क्रिएशन म्हणटा आमी, जाय जे जाल्लो मनीस आज यस कोरोना म्हळ्यार ताका अनेक शब्दांत क्राउनी म्हणटा आमी, ह्या पिडे द्वारे आज धर्नीक शेवटला म्हळ्यार सूख जावची ना। तिसऱ्यान म्हजो पेलो कोण म्हूण हांव नेना म्हूण जियेतले आमकां कोरोना जागयता। आपूण आपणाक देव समेस्तांक म्हणून आमच्याच स्वार्थपणान म्हजेंस जाय जे हांव म्हाका म्हणल्या त्या स्वार्थपणान जियेवन आसले आमकां ही पिडा आमचें स्वार्थपण सांडून हेरांत हुस्को दाखोवंक एक जगवणी दिता। येदोळ म्हणसर केवल काटचाराक म्हणले बरी वा नावतेकीत म्हणले बरी हेरांची कसो आसाय वा कशें आसाय म्हूण भलायकी विसरतले आमी, आज नीज जावन तांचेर हुस्को दवरन तुमी कशी आसात म्हणलें तें एक चिंताप आमचे थंय आज आयलां। आमचें स्वार्थपण सांडून निस्वार्थपणाक मेट दवरूंक आमकां एक अवकाश लाभला। आनी चवथ्यान कोरोनाक जात धर्म देश विदेश दुबळो ग्रेस्त म्हणलो भेदभाव ना। ही पिडा कोणाक कशें केदाळा येता म्हूण आमी नेनाव। येदोळ म्हणसर आमचे मदेंस ल्हान ल्हान पंगड करन उन्या चिंतपान बरोवन जियेवन आसले आमकां हें कोरोना भोवशा अशें जागयता। हे मनशा सकाळी तुवें चिंतले बरी जायना। तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आयच्या दिसा ह्या पिडेंत वळवळून आसच्या आमच्या भाव भयणी पासून मागतासतना वा ह्या पिडेंत अंतरलेल्या आमच्या भाव भयणीक ससन विशीं आमी मागतासतना आमी आमची जतन घेवया। आमी देवान तकोवन दिल्ल्या त्या वाटेन चलया। आयच्या वांजेलांत आयकल्ले प्रमाणे आमी क्रिस्ताचे साक्षी जावंक जाय। क्रिस्तांव म्हळ्यार क्रिस्त हांव जावचें, हांवें क्रिस्ताक न्हेसचें, हांवें दुसरो क्रिस्त जावचें, क्रिस्तसो अर्सो जावचो। तर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी वांटो घेत आसतना आमी आमकांच आयते करया आनी त्या क्रिस्ताच्या वाटेन चलोवंक जाय अशी कृपा आमी मागून घेवया। म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पददार देव बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात। हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक
सर पदवेदार देवा आम्ही तुझी भुरगीं एकदम असत या बलिदाना वरवीं सगळ्या वाईटांतली आमकां नितळ कर आणि आमच्या आसक्तकायेक सदां तुझो बलिश्ठ आधार दी ख्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पर आमच्या देवा दीन वासूया वय अशामी करूं फावो सर्वेस्पर पवित्र बापा सर पददारानी ससनाच्या देवा सर काळी आणि सर थंय आम्ही तुका दिन वासू फावो ओ कायदो नीती सो आणि आमच्या फायद्या सो आमचे कुडेक आम्ही दंडवण दिताना अवगुणाचे तूं बोळ मोडताय आमची मनशां उंच उबारताय वेगवेगळे सुगून वाडयताय आणि ख्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं ससनाचे इनाम आमकां दिताय त्यास जेजू उदेशी देवदूत आणि सर्गींचो सगळो दळभार तुजे तर महिमा वाखणतात तांचे संगती आमचे थाळे मेळून आम्ही तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून इदेनी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्तची कूड आनी रगत आपल्या कुशेन कस स्मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसो समर्पणची त्याच परी जवान जातच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें मी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्तची काळज नव्या आनी ससनी करारचें रगत पातकांचे बक्षण मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनश पसो तें वरवतलें हें म्हज्या उगडासा खरा बाबर तसो गुट पर गठुया बापा जेजूच्या मरणासनी पुन्हा जिवंतपण स्वामी भक्तीपणे उगडास करता आणि व जिवीत असो गुंडो आणि सडवणेची काळ सुखा समर्पित तुझे मुखार येऊ आणि तुझी सेवा करूं आमकां फावो केले देखून आम्ही तुका दिन वाचतांव आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतल्या आम समेसांक पवित्रात्म्यावरवीं एकठांय कर म्हूण आम्ही नम्रतेन मागतांव
सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आणि फ्रान्सीस आमच्या भगवंत बापाक, जेराल्डायजाक आमच्या गवळी बापाक आणि सगळ्या यजकी वर्ग बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाऊ भयणीची काकूळ कर. तांकां आणि तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या परजळीत मुखा मोळ पळ्या फाव कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आम्ही मागतांव. अहंकार मरिये देवाचे माये संगती भगवन दम दुता आणि सर काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्तच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तई पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पोत्पेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाचा ससना आमेन. आमच्या सडोंदरची आज्ञा मनान धरून आणि शिकयल्ले प्रार्थन धैरान आता आम्ही म्हणूया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाऊ, तुझे राज आमकां येऊ, तुझी खुशी सदा सदा तुझी संसारांत जाऊ. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आम्ही आमचे सुकलेल्यां बक्षितां तशी आमची पदकां बघूस आणि आमकां ताळणेन पडोवंक घेऊं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सरेस्परा सर वाईटांतले आमकां निवार. दया करून या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे बरोशान अत्रेकतले आमकां. तुज्या उदार काकुतीन सर पात्रांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थेचेर दिश्ट घाल आणि तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि एक वटान सांबाळ. तूं जी येताय आणि राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोव्या आसूं. माया मगसो आणि एक वडसो गुरसावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेणीये पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराची पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे लाभुल्ली आम्ही सर सुभाग ही. दोस्तों करिए
राव तू काळसान मोजा प्रार्थुया काकुळदार देवा जेजूच्या कुडी रक्तचो संस्कार आमी घेतला ताच्या खातीर तुका दिन वासून बरवशान आमी हे मागणे करता सगळी आमची पदकां बगूस आनी आमच्या गुन्यांवचो भार आमचो वयलो काडून आमची काळजां चड आनी चड निर्मळ कर अशें तूं दिताय ती सडवून वडा संतोशान पुर्तेपणी जोडूंक आमकां पावय आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमचेय सोवे आसूं आनी सर पोदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूं वसून या क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडुकार Yeah.